नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्या आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रीय अभिमानाची एक बळिश्ट अभिव्यक्ती म्हणून शेकड्यांनी नागरिकांनी एकठांय येवन तिरंगा यात्रेत वांटो घेतलो. राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जलशक्ती अभियान कॅच द रेन कार्यावळी बेगोबेग हातांत घेवच्यो अशें आवाहन गोवा समग्र शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू घाडी हांणी केलां. गोंय तियात्र अकादमीन 2 जुनाक तियात्राचेर एका दिसाच्या दिशा निर्देशन अभ्यासक्रम सत्राचें आयोजन केलां. कोविडाच्या वाडट्या घटनांनी सध्या भिवपाची गरज ना, ह्या दुयेंतीची तीव्रता कमी आसा अशें भारतीय वैजकीय संशोधन मंडळाचे महासंचालक डॉ. राजू बहल हांणी सांगलां. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रीय अभिमानाची एक बळिश्ट अभिव्यक्ती म्हणून शेकड्यांनी नागरिकांनी एकठांय येवन भारताचें बळगें एकचार आनी लवचीकता मनोवपाक तिरंगा यात्रेत वांटो घेतलो. सगळ्या थरांतले दादले बायलो आनी तरणाट्यांनी तिरंगा उंच धरून देशभक्तीची गितां गावन राष्ट्रा कडेन आपलो एकचार दाखोवपी रॅली काडली. ही रॅली म्हत्वपूर्ण झुजबंदी जाले उपरांत फक्त 10 दिसांनी जाली, तरी लेगीत वातावरण भावनेन आनी अभिमानान भरिल्लें. सहभागींनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वेलो विश्वास खोलायन उक्तायलो. आव्हानात्मक काळात तांच्या घटमूट फुडारपणाची आनी अखंड आदाराची तांणी तोखणाय केली. मई को जो ऐतिहासिक तिरंगा यात्रा निकाला गया हमारे सैनिकों के सम्मान के लिए, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, देश के ऐसे नागरिक जिन्होंने देश के यशस्वी प्रधानमंत्री पे अपनी पूरी विश्वास और ये की मांग रखा कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें हमारी 26 बहनों का सिंदूर का बदला चाहिए. देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने एक आश्वासन दिया कि मेरे देशवासियों, जो आपके मन में है और जो आपने कहा उनको जरूर पूरा करेंगे. हालींच जाल्ल्या घडणुकांनी भारतीय खऱ्या अर्थान कितले बळिश्ट आनी एकवटीत आसात हाची याद करून दिल्या अशें जायत्या जाणांनी सांगलें. भारतीय सैन्याच्या शिस्तबद्ध कृतीची तांणी तोखणाय केली. खंयच्याय नागरिकाक लुकसाण जावंक ना, फक्त आतंकवाद्याकूच अचूकतेन लक्ष केलें अशें लोकांनी भर दिलो. हाका लागून आमकां भारतीय आशिल्ल्याचो अभिमान दिसता असो एकटो उलयलो. तिरंगा यात्रा एकचार, धैर्य आनी राष्ट्राच्या अटळ भावनांचें जिवे प्रतीक म्हणून दिसली. राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जलशक्ती अभियान कॅच द रेन ह्या मध्यवर्ती संकल्पने खाला आंखून दिल्ल्यो सगळ्यो कार्यावळी बेगोबेग हातांत घेवच्यो अशें आवाहन गोवा समग्र शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू घाडी हांणी केलां. तशेंच घराच्या छपरावेलें उदक सांठोवन दवरप आनी विद्यार्थ्यां मदीं जलदूत येवजण चालीक लावपाचें काम बेगीन करपाक जाय अशें डॉ. घाडी हांणी ह्या संबंदांतल्या परिपत्रका वरवीं सांगलां. जलशक्ती अभियानाची मोहीम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 22 मार्च 2021 सुरू केल्ली. अंदू हे मोहिमेची 6वी आवृत्ती सुरू आसा. अंदूच्या जलशक्ती अभियान मोहिमे खाला 22 मार्चा सावन वेगवेगळे उपक्रम सुरू केल्यात. ह्यो सगळ्यो कार्यावळी 30 नोव्हेंबर 2025 मेरेन चालू उरतल्यो. पावसाचें उदक सांठोवपा संबंदी तशेंच विद्यार्थी जलदूत नेमपा विशींच्यो सगळ्यो सुचोवण्यो माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या मुखेल्यांक पयलींच धाडल्यात. अंदू शारी आनी गांवांतल्यो शाळा लेगीत ह्या मोहिमेंत वांटो घेतली. पंचायती राज मंत्रालयान आज नवी दिल्लीत 2023-24 ह्या अर्थीक वर्सा खातीर पंचायत प्रगती निर्देशांक म्हणल्यार PAI आवृत्ती 2.0च्या अंमलबजावणीचेर 2 दिसांच्या राष्ट्रीय लेखन कार्यशाळेचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार उलयतना पंचायती राज मंत्रालयाचे सचिव विवेक भारद्वाज हांणी म्हळें की PAIत 100 परस चड निर्देशक आसात आनी ते सामाजीक विकासाचें व्यापक चित्र प्रदान करतात. ह्या कार्यावळींत 2023-24 ह्या अर्थीक वर्सा खातीर पंचायत प्रगती निर्देशांक 2.0 पोर्टलाचें लॉन्चिंग केलें. पोर्टला वांगडा 2023-24 ह्या अर्थीक वर्सा खातीर PAI 2.0च्या स्थानीक निर्देशाक चौकटीवेली एक पुस्तिका लेगीत प्रकाशीत केली. गोंय तियात्र अकादमीन 2 जुनाक सकाळीं 10 ते सांजेची 5 वरां मेरेन तियात्र अकादमीच्या हॉलांत तियात्राचेर एका दिसाच्या दिशा निर्देशन अभ्यासक्रमाचें आयोजन केलां. दिशा निर्देशन कार्यशाळेंत दिग्दर्शन, तियात्र लेखन, अभिनय, गायन आनी तांत्रीक विशयाचेर मार्गदर्शन करतले. युवक विद्यार्थ्यांक तियात्राच्या मळार प्रोत्साहन दिवपा खातीर ह्या दिशा निर्देशनाचें आयोजन केलां. इत्सुकांनी अकादेमीच्या ह्या संकेतथळावेल्यान अर्ज करचो. अर्ज दिवपाची निमणी तारीख 29 मे ही आसा. कला आनी संस्कृती संचालनालयान 10 ते 15 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर आयोजीत केल्ल्या 5 दिसांच्या फोटोग्राफी कला कार्यशाळेचें उक्तावण आयज संचालनालयाचे संचालक सगूण वेळीप हांचे हस्तुकीं जालें. ही कार्यशाळा संस्कृती भवनांतल्या मल्टीपर्पज हॉलांत 26 ते 30 मे मेरेन सकाळीं 10 ते दनपारां 12 मेरेन चलतली. ह्या कार्यशाळेत सुमार 50 भुरग्यांनी वांटो घेतला. भुरग्यांक फोटोग्राफी कलेचें मुळावें गिन्यान दिवप हो कार्यशाळेचो उद्देश आसा आनी फोटोग्राफीची आवड आशिल्ल्या भुरग्यांक फुडारांत ह्या कलेंत आपलें करियर लेगीत घडोवपाक कार्यशाळेचो फायदो जातलो अशें वेळीप हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. कार्यशाळेंत पारितोश पै आनी रमा पै भुरग्यांक कॅमेरा वापरपाचें प्रात्यक्षीक मार्गदर्शन करतलीं. कला आनी संस्कृती खात्याचे लेखा उपसंचालक राजू गांवकार, सांस्कृतीक अधिकारी क्रांती च्यारी, पारितोश पै आनी रमा पै आनी हेर अधिकारी ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. देशभरांतल्या कोवीड प्रकरणांचो सोद घेवपाक सरकार एकात्मीक रोग देखरेख कार्यावळ IDSP वरवीं कोवीड परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें भारतीय वैजकीय संशोधन मंडळाचे महासंचालक डॉ. राजीव बहल हांणी सांगलां. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना कोविडाच्या वाडट्या घटनांनी सध्या भिवपाचें कारण ना. ह्या दुयेंतीची तीव्रता कमी आसा अशें तांणी सांगलें. लोकांक सादूर रावपाचो सल्लो तांणी दिलो. मजगतीं कोरोनाचो प्रकार व्हायरसा भशेन ल्हव विकसीत जावपाक लागला म्हणून भिवपाचें कारण ना अशें दिल्लीचे भलायकी मंत्री पंकज सिंग हांणी सांगलां. आतां आयिल्ल्या दुयेंतींक सामान्य थंडी आनी खाकेची लक्षणां दिसतात अशें तांणी सांगलें. भारतांत वेगवेगळ्या देशांक भेट दिवन संवसारीक पांवड्यार आतंकवादाक तेंको दिवपाचे पाकिस्तानाचे नापाक हेत उक्ते करपाक काम चालूच दवरलां आनी ह्या धोक्याचेर शून्य सहनशिलतेचो नवी दिल्लीचो संदेश पसरायला अशी खबर आसा. JDUचे खासदार संजय कुमार झा हांच्या फुडारपणा खाला सर्वपक्षीय शिष्टमंडळान आयज दक्षिण कोरियांतल्या सिओलांत थिंक टँका कडेन संवाद साधलो आनी पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो उल्लेख करून फाटल्या 40 वर्सां सावन आतंकवादाक प्रोत्साहन दिवप हे पाकिस्तानाचे धोरण आशिल्ल्याचेर उजवाड घालो. संजय झाच्या फुडारपणा खाला एक शिष्टमंडळान कोरिया भारत संसदीय इश्टागत गटाचे अध्यक्ष युन हो जंग हांचे कडेनूय बसका घेतली. It's a state policy of Pakistan since last 40 years to sponsor terrorism. If you have seen and read, there is a sky, in the sky they interview a Khwaja Sharif, the Pakistan defense minister. He admit that we have been doing this dirty work for last 30 years. He's on record. Even their army chief has admitted that how India and Pakistan are different a week before Pahalgam attack and is followed by Pahalgam attack. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. गोंयांत चडशा सुवातींनी मध्यम प्रमाणांत पावस पडलो आनी कांय भितरल्या सुवातींनी चड पावस पडलो. दाबोळे हांगा सगळ्यात चड तापमान 29.4 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें तापमान 23.4 सेल्सियस नोंद जालां. वराक 40 ते 50 किलोमीटर ते 60 किलोमीटर वेगान वादळी वारे व्हांवपाची शक्यताय आसा. ह्या वादळी मोसमांत गडगड झगलावणे, उदक भरप, झाडां पडप, वीज नासप अश्यो घडणुको जावं येता. देखून हवामान खात्यान कांय सुचना दिल्यात. येरादारी सुचोवण्यो आसल्यार पाळची. असुरक्षीत इमारतींनी वा ताचे पोंदा रावप टाळचें. हुंवार वा भुंयकापाची समस्या आशिल्ल्या वाठारांनी वचप टाळचें. पर्यटकांक वा हेरांक दर्यांत वचपाक आडावचें. व्हड पावसाच्या वेळार फेरीबोटी सेवा अल्पकाळ स्थगीत दवरप. लोक सकल वाठारांतल्यान सुरक्षीत सुवातेचेर स्थलांतरीत जावपाक शकतात. ज्या वाठारांनी उदक साचता ते वारंवार समस्या आसतात थंय वचप टाळचें. तुमचो प्रवास सुरू करचे पयलीं तुमच्या मार्गाचेर खासा करून शाराच्या मध्यभागांत कसल्योय येरादारीची कोयंडी आसा काय ना तें पळोवचें. घरात रावात, जनेलां आनी दारां बंद करात आनी शक्य आसल्यार प्रवास टाळात. सुरक्षीत आलाशिरो घेवचो, झाडां सकयल आलाशिरो घेवचो न्हय. काँक्रिटाच्या फरशीर न्हिदूं नाकात आनी काँक्रिटाच्या वणटीक तेंकून रावचें न्हय. विद्युत वा इलेक्ट्रॉनिक उपकरणां अनप्लग करात. उदकाच्या स्रोतांतल्यान रोखडेच भायर सरचें. वीज वाहक सगळ्या वस्तू पासून पयस रावचें. शेतकी कामां थोडीं थांबोवचीं आनी उक्त्या शेतांत जनावरां चरप टाळचें. पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्यान आवाज प्रदूशण नियंत्रण कायदो 2000 खाला आवाजाच्या प्रदूशणाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर अधिकारिणी म्हणून वेगवेगळ्या अधिकाऱ्यांची नेमणूक केल्या. मजगतीं गोंय सरकार विकसीत गोंय 2047 डॉक्युमेंटरी तयार करता. डॉक्युमेंटांत तरेकवार म्हत्वाच्या तासांचो आस्पाव आसतलो जाची सरकार गोंय हे विकसीत राज्य करपाच्या वाटचाली खातीर धोरण थारावपाक मजत जातली. विकसीत गोंय 2047 ह्या विजन डॉक्युमेंटा खातीर लोकां कडल्यान सुचोवण्यो आनी मतां मागोवपा खातीर QR कोड प्रकाशीत केला. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंय 2047 वर्सा मेरेन विकसीत राज्य करपा खातीर लोकांनी आपल्यो सुचोवण्यो आनी मतां दिवपाक उलो मारला. लोकां कडेन आयिल्ल्या मोलादीक सुचोवण्याक लागून सरकाराक नवीन उपक्रम, कार्यावळी, येवजण्यो आनी धोरणां थारावपाक नक्कीच मदत जातली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रीय अभिमानाची एक बळिश्ट अभिव्यक्ती म्हूण शेकड्यांनी नागरिकांनी एकठांय येवन तिरंगा यात्रेंत वांटो घेतलो. राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जलशक्ती अभियान कॅच द रेन कार्यावळी बेगोबेग हातांत घेवच्यो अशें आवाहन गोवा समग्र शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू घाडी हांणी केलां. गोंय तियात्र अकादमीन 2 जुनाक तियात्राचेर एका दिसाच्या दिशा निर्देशन अभ्यासक्रम सत्राचें आयोजन केलां. कोविडाच्या वाडट्या घटनांनी सध्या भिवपाची गरज ना. ह्या दुयेंतीची तीव्रता कमी आसा अशें भारतीय वैजकीय संशोधन मंडळाचे महासंचालक डॉ. राजीव बहल हांणी सांगलां. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सकाळच्या 7:25 नमस्कार.